की आयज मुद्दम हांव बी नाशिल्लो खूब दीस जाले ना तुमकां सगळ्यांक खबर आहा सगळ्या महिलांक खबर आहा की आमी सदां प्रयत्न करता कितें तरी वेगळें करपाक की आयज वोकल फॉर लोकल जेन्ना आमचे देशाचे प्रधानमंत्री खंय गेल्यार हे प्रत्येक आमचे महिला संस्था प्रत्येक आमचे नागरिकांक सांगता की आमी प्रोत्साहन दिवपाची गरज आहा. गोवा एक उदाहरण जावन आसतलें देशान की गोवा वोकल फॉर लोकल जे स्वप्न आशिल्ले देशाचे प्रधानमंत्रीचे हे यशस्वी आमी करून दाखयले आनी एक सस्टेनेबल आमी प्रोग्राम आमी ह्या माध्यमांतल्यान आमी चलयतले इतलेंच सांगून परत एकदा तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा. देव बरें करूं. दिवाळीचो पयलो स्टॉल आमी लायल्लो म्हणजे पयलो ह्या वर्साचो पयलो स्टॉल आमी दिवाळीचो हांगा लायल्लो आसा आनी बाबान आमकां खूब हेल्प केल्लो आहा. बाबाचे आमचेर खूब खूब उपकार म्हणजे बाबा आमकां खूब सपोर्ट दिता. पयलीं आमच्यो बायलो घरानूच शिजयताले आनी भुरग्यांक घालताले. आतां ते आपलो टायम उरता ते मेळटा ते हे सांजचे एकठांय जावन लाडू चकरी सगळे करता आनी आपल्या पांयार आतां उबी आसा आनी तांकां 2 पयशे मेळटा ते तांकां मोडूं मेळटा आनी तांकां खूब खोशी येता.